एमपीएलईडी फंडा अंतर्गत 10 वर्सां फाटीं वास्कोन 52 सीसीटीव्ही कॅमेरा घातिल्ले. ते आतां चलनात. वास्कोचो आमदार म्हणटा, हाचेर काम जातलें. वास्कोचो पीआय कपील नायक म्हणटा, साबार फावटी मुरगांव पालिकेक सीसीटीव्ही घालचे म्हूण बरयला, मात फंड ना म्हूण दर फावट जाप मेळटा. आरडीएक्स गोवा खातीर वास्कोच्यान प्रसाद नायक. वास्को सिटीन जे सीसीटीव्ही आसलेले ते ते 10 वर्सां पयलीं घातलेले, जेन्ना फ्रांसीस सार्दीन बाब एमपी आसलेलो. त्या सीसीटीव्ही घातले म्हूण जायना. ते काही जाग्यार सीसीटीव्हीच ना. ते बेश्टे खांबे आसा. ते सीसीटीव्ही कोण चोरून व्हेले, मोडले, तेजो हिशोब कोणा कडेन ना. जेन्ना सीसीटीव्ही घालता जाल्यार तेजें मॉनिटरींग सारकें जावपा जाय, कित्याक क्रायम इतले वाडला, specially hit and run cases, chain snatching. ते सीसीटीव्ही आसल्यार खंय ना खंय पुलिसांक मदत जाता क्रिमिनलाक सोदपाक. सो आतांय परत एमपी फ्रांसीस सार्दीन आसा, सो एक तर तेणी मनार घेवन आख्खे वास्को सिटी वास्को सिटीन सीसीटीव्ही बसोवचे, नाल्यार किंवा अंडर सीएसआर फंडा अंडर कॅमेरा घालचे. सो हांव इतलें रिक्वेस्ट करता आमच्या नाल्यार गोवोरमेंटा कडेन की आमकां वास्कोन सीसीटीव्ही जाय. सोदता सीसीटीव्हीचेर. वास्को एक पोर्ट एरिया. हिंगा पोर्ट आहा, तितून कंपनी आहाय, तश्योच हिंगा रेल्वे स्टेशन आनी हिंगा डिफरंट डिफरंट कंपनी आहाय. हिंगा CCTV camera very important, कित्याक फाल्यां कितें क्रायम जाली, डिटेक्ट जावपाक वेरी इम्पोर्टंट. तसोच सीसीटीव्ही कॅमेरा घायल्ले पयले एमपी फंडान सार्दिना टायमार घायल्ले आनी ते आतां सद्या स्टॉल नाय थिंगा. आतां हांव as a chairperson CCTV camera बसोवंक आमचे ह्या मिटिंगे घालूंक सोदता, अंडर सीएसआर फंड नाल्यार एमपी फंडांसून जाता जाल्यार चोवपाचें. पूण सीसीटीव्ही कॅमेरा मेन, कित्याक वास्कोन कितें क्रायम जाली, डिटेक्ट करपाक आमच्या इजी पडटलें आनी तो तो कोण कल्पीट आहा, कितें क्रायम करून गेल्यार धांवपा बी वेरी वचपाक ताका आमी ट्रेस करूंक शकता. सीसीटीव्ही आसप कितलो म्हत्वाचो आसा हें आमकां खुबश्या गोश्टी वयल्यान दिसता. रॉबरीज आमी ताजे वयल्यान धरिल्ल्यो आसा. खंय गुन्यांव जाता थंय ते डिटेक्ट जाता आनी त्या खातीर सीसीटीव्ही सगळ्या कडेन स्ट्रेटेजीक पॉयंट्सार आसप हें खूब इम्पोर्टंट. आनी आमी जाणा, रेल्वे स्टेशन हांगा आसा, एअरपोर्ट हांगा आसा, पोर्ट हांगा आसा, सो खुबशी रहदारी हांगा, लोक भायल्यान येता, कितें येता. सो सीसीटीव्ही आसप हें तुमी सांगता जें खूब इम्पोर्टंट आसा. आमी फाटीं पसून पुलिसांक सांगिल्लें आसा, तुमी एक इस्टिमेट काडा, तुमी एक प्लॅन तयार करात विथ the municipality. म्हणजे खंय तुमी सीसीटीव्ही घालेच म्हूण जायना, तांकां मॉनिटर करपा खातीर कोण तरी आसपा जाय. नाल्यार दाखोवपाक लास्ट टायमा भशेन सीसीटीव्ही घाले, ताका मॉनिटरींग ना, कांय ना, तशें जावपा ना. त्या खातीर खंय तरी तुमी खंय बसतले बाबा, एक मनीस कोण बसयतले, तो त्या स्क्रिनीर पळोवन ताणें सांगपा जाय न्ही खंय कितें चल्लां. सो त्या खातीर आमी पुलिसांक सांगिल्लें. तांणी सांगलां की आमी सगळो एस्टिमेट करून येता. एक तर सीएसआरा अंडर नाल्यार एमपीक आमी बरोवन हें हाडून वेवस्थीत मॉनिटरींग करून ताजें खंय तरी सर्विसींग पसून 5 वर्साचो कॉन्ट्रॅक्ट आसा, अशेंच आमी सीसीटीव्ही म्हणटा एक आज आयच्या काळार एक म्हत्वाचो, एक इम्पॉर्टंट भाग जावन आसा, कित्याक आज क्रायम खूब वाडल्यात आनी क्रायम जेन्ना वाडटात तेन्ना सीसीटीव्ही खूब एक इम्पॉर्टंट रोल खेळटा. सो सीसीटीव्ही जर प्रत्येक जर पॉयंटार आसले, खंयच्याय स्ट्रेटेजीक पॉयंटार आसले, आमकांय बी हेल्प तितलोच जाता खंयच्याय क्रिमिनलाक बेगीन डिटेक्ट करपाक, खंयची केस बेगीन डिटेक्ट करपाक. सो हाजे पयलीं आमी बी मुन्सिपालिटीक एक थोडे स्ट्रेटेजीक पॉयंट्स काडिल्ले, मोर देन 100 आशिल्ले आनी हाका लेटर केल्लें मुन्सिपालिटीक to install the CCTV camera. But मागीर तांणी कितें लेटर केलें की कलेक्टराक आनी due to the lack of funds तांचे ते हातूंत बसना जालें. सो मागीर आमी ते परत पॉयंट्स कमी केले आनी थ्रू एसडीपीओ थ्रू परत प्रपोजल धाडलें. सो आतां तें सद्या तितल्यारच आहा. आमी तें फॉलो अप करतले फुडें आनी मेन मेन जे स्ट्रेटेजीक जे पॉयंट्स आसात ते आमी in coordination with the municipality ते आमी स्ट्रेटेजीक पॉयंट्सार सीसीटीव्ही घालून घेतले, so that it will be helpful to everyone, not for the police only, everyone.